Ezequiel 11. अजून जेरुजाल्याच्या अपातकांची खबर. आत्म्यान म्हाका उबारलो आनी सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या उत्तरेच्या दारवट्याशी हाडलो. ह्या दारवट्याचो फुडो उदेंते वाटेन आसा. थंय दारवट्याच्या प्रवेशार 25 दादले उबे आसले. हांचे मदें जाजानियाक, आजुराच्या पुताक आनी पेलात्तियाक, बेनायाच्या पुताक, लोकाच्या ह्या फुडाऱ्यांक हांवें देखले. ताणें म्हाका म्हळें, मनशाच्या पुता, हे ते खोट्यो मांडण्यो येवजितात आनी ह्या आख्ख्या शारांत आपली खोटी बूद शिंपडायतीत आसात ते अशें म्हणटात, घरां बांदचो वेळ अजून पावूंक ना. हें शार चुलीचेर दवरलेलें आयदन आनी आमी मांस. म्हणटच तांचेर आड बाकीत कोर, मनशाच्या पुता बाकीत कोर. तेन्ना सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर पडलो आनी ताणें म्हाका म्हळें, अशें सांग, सर्वेस्पर अशें सांगता, इस्रायलाच्या घराण्या तुमी सांगतात तें सारकें आसा. तुमी कितलीं उर्मटतीं हांव जाणो. ह्या शारांत तुमी खूब जाणांक जिवेशीं मारल्यांत. ताचे रस्ते तुमी मारलोल्यांच्या मोड्यांनी भरल्यात. देखून सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, तुमी मारल्यांत तीं तुमी सगळ्याक शिंपडायल्यांत तींच तें मांस आनी हें आख्खें शार तें रांदपाचें आयदन. पूण तांतले हांव तुमकां भायर काडटलों. तुमकां तोरवारीची भिरांत दिसता, पूण हांव तुमचेर तोरवार हाडटलों, उलयता तो सर्वेस्पर देव. आनी हांव तुमकां तांतले भायर काडटलों आनी पोरक्यांच्या आदीन तुमकां करतलों आनी तुमकां फावो ते निर्णय दितलों. तुमी तोरवारीन पडटल्यात. इस्रायलाचे शिमेर तुमची जोडटी करून घेतलों आनी हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां गमोवन येतलें. हें शार तुमकां रांदपाचें आयदन जावचें ना आनी तुमी त्या आयदनांत रांदलोलें मांस जावचें नात. इस्रायलाचे शिमेर हांव तुमची जोडटी करतलों. म्हजे कायदे तुमी सांबाळूंक आनी म्हजे हुकूम तुमी पाळूंक नात. पूण तुमचे भोंवतणी आसात त्या राष्ट्रांच्यो चाली तांणी धरल्यात. तर आतां हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां गमून येतलें. हांव बाकीत करतां आसतनाच पेलातिया, बेनायाचो पूत, मरून पडलो. साश्टांगी पडून हांवें व्हडल्यान म्हळें, आय सायबा, सर्वेस्परा देवा, इस्रायलाच्या उरलोल्या जोम्याचो तूं आतां सारकोच नाश करतलोय? निर्वासितांक बासायल्लो नवो करार. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें म्हळें, मनशाच्या पुता, तुज्या भावां भयणीक, तुज्या नात्यांतल्या लोकांक आनी आख्ख्या इस्रायलाच्या घराण्यांक जेरुजाल्यांत रावतल्यांनी म्हळां, सर्वेस्परा थावन पयस कडसरात. हो देश आतां आमचे आदीन केल्लो आसा. म्हणटच अशें सांग, सर्वेस्पर देव अशें सांगता, वय हांवें तांकां पयस पयस राष्ट्रां मदें धाडल्यांत आनी पोरकी देसांनी
हांवें तांकां शिंपडायल्यां तरी तीं गेल्लीं आसात त्या देसांनी हांवूच जालो तांचें ल्हानशें पवित्र स्थान. देखून अशें सांग, सर्वेस्पर देव अशें सांगता, दुसऱ्या लोकां मदलीं हांव तांकां नव्यान जमा करतलो. तुमकां शिंपडायल्यांत त्या त्या देसांतलीं हांव तुमकां एकठांय करतलों आनी इस्रायलाचो देश तुमकां दितलो. परतून आयल्या उपरांत तीं हो देश सगळ्या ताच्या भिरांकूळ आनी कांटल्याच्या कर्तुबांतली नितळ करतलो. हांव तांकां एक सादें काळीज दितलों आनी एक नवो आत्मो तांचे भितर घालतलो. तांच्या आंगांतलें फातराचें काळीज उमटून काडटलो आनी तांकां मांसाचें काळीज दितलो. अशें तीं म्हजी सुमूर्त सांबाळटलीं आनी म्हजे निर्णय मानून घेतलीं आनी पाळटलीं. तेन्ना तीं जातलीं म्हजी परजा आनी हांव जातलों तांचो देव. पूण जांचीं काळजां तांच्या भिरांकूळ आनी कांटल्याच्या चालीक लोबदोन आसात, तांकां हांव तांचे वागणुके पासत फारीक करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. सर्वेस्पराची मोहिमा जेरुजाल्या थावन उडून वेता. तेन्ना केरुबींनी आपले पाखटे उबारले आनी चाकरां तांचे बरोबर फुडें गेलीं आनी वयल्यान इस्रायलाच्या देवाची मोहिमा तांचे वयर गेली. आनी शाराच्या माझाथावन सर्वेस्पराची मोहिमा उडून गेली आनी शाराची उदेंतीक आसलोल्या पर्वतार थारली. तेन्ना आत्म्यान म्हाका उबारलो आनी दर्शनान देवाच्या बळान कालदेयांत आसलोल्या निर्वाशां सरशीं व्हेलो आनी हांवें देखलोलें दर्शन पालवलें. तेन्ना जें सर्वेस्परान म्हाका दाखयल्लें तें सगळें हांवें निर्वासितांक सांगलें. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.